रेडी साइड ओके चल बाय बाय सर संजय यो रे कशा तरेचो रिस्पॉन्स येता तुमी आयज सकाळी फुडें तुमी तूं आनी मिसीस वोटींग करपाक मुतार आयल्या एज फार एज लोकसभेचे निवडणूक आमी जेन्ना पळयतात त्या वेळाचेर रिस्पॉन्स थोडो ज्या विधानसभेत जाता तितलो थोडोसो कमी आसतलो हो एक ट्रेंड जावन आसा पूण म्हजे माहिती आनी जो म्हजो अभ्यास जो आसा तो म्हज्या ह्या पळय मतदारसंघांतल्यान 73 to 75% वोटींग जावपाक जाय अशी म्हाका अपेक्षा आसा ज्या तरेन आमी कॅम्पेन केल्लो आसा आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान आनी लोकशाहीचो उत्सवान तुमी सगळे सहभागी जावचो असो तरेचो नारो दिल्लो आसा तो नारो हांवें म्हाका दिसता प्रत्येक सभेक उबारून दवरिल्लो आसा कारण हांव एकूच गोश्ट सांगता की मत आपलो अधिकार जावन आसा आनी ताची अंमलबजावणी जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा प्रत्येक भारतीय जो नागरीक जो आसा त्या नागरिकान एक लक्षांत दवरपाक जाय जो आज आमकां कितें आज मेळटा फाल्यां सकाळ आज आमी घर बांदतात रस्ते बांदतात उदक आमकां जाय फाल्यां सकाळी खंयचो इंडस्ट्रियल सेक्टर येता ह्या सगळ्यांचो विकास किंवा हें सगळें जाणून जर घेतलो जाल्यार त्या मतदानाचे वरवीं आमकां जाणून घेवपाचें आसा कारण बरेचशे जाणांक दिसता की म्हाका ह्या मताचो कांय फायदो ना प्रत्येकाक फायदो आसा जो एक घर जो मनीस जो घरान जो रावता ताका लागणारे विटो आसतलो सिमेंट आसतलो ताजो टॅक्स कितलो आसतलो ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी एनालिसीस करण्याक जर कितें जर आसा तें मतदानाक आसा आनी म्हणूनच मतदानाक भायर सरून आपली भुमिका आपलो हक्क बजावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान आवर्जून संपूर्ण गोंयकारांक हांव आव्हान करतलो चलात उठात भायर सरात आनी मतदान करात तुमच्या आवडीच्या उमेदवार मतदान करा प्रयो मतदारसंघातल्या विशयी उलयत आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की प्रयो मतदारसंघातल्यान बरेचशे आमी चर्चा बरेचशे ताजेर आमी उर्बाय आमचे खास करून युवक जे आसात नवे वोटर जे आसात तांकांय एक उत्साह हाडिल्लो आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयो मतदारसंघान भरघोस मतांनी आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक उमेदवार आनी मतदान जातलें अशें म्हाका पूर्ण अपेक्षा आसा वोटींग ट्रेंड वाडटलो अशें खंयच्या बेजीसचेर एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की खास करून इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आनी आज बरेचशे लोकांक आपलो हक्क आपलो मतदाना विशीं जागृती जाल्ली आसा आनी खास करून हांव इतलेंच म्हणटलो मतदानाची टक्केवारी खंय वाडना शहरी भागात जे जाग्याचेर लोक शिकिल्ले आसात सवरलेले आसात तांकां राज्यघटनेचो अभ्यास आसा त्या जाग्याचेर मतदान जायना गांवगिऱ्या वाठारांत जर आमी जर पळयत जाल्यार जाणटी म्हजी आवय ते ल्हान पयलें मतदान हें भरघोस मतांनी भरघोस वेगान मतदान करपा खातीर भायर सरता पूण खरोखरूच ट्रेंड जर बदलतलो जाल्यार म्हाका दिसता सुशिक्षीत लोक जे आसात शहरी भागांनी लायतात तांच्या मनान एक विचार आसा की म्हाका एक दीस मेळटा चल हॉलिडे करूया चुकीची गोश्ट आसा शिकिल्ले सवरलेल्या लोकांक इतलेंच आव्हान करतलो चुकता तुमी ती चूक सुदारा आनी आपलो देश हो लोकशाही अबाधीत करपा खातीर त्या बळकटी करपा खातीर तुमी मतदानाचें अस्त्र जें दिल्लें तें तुमी शस्त्र वापरून आज भारताचो सरकार निर्माणे खातीर तुमी आधार करतो मदत करतो तुमी ज्या पद्दतीन जशे वावुरताले पिरो मतदारसंघात तशेंच तुमची घरकान्नूय बी वावुरताली कितें टार्गेट कितें आसा टार्गेट हें जें आसतलें पळय न्ही तें ज्या वेळाचेर वोटींग टर्नआउट कितलो जाला पर्संटेज जाला ताजेर अवलंबून आसतलें पूण एकंदरीत फाटलो जर ट्रेंड जर आमी पळयलो जाल्यार आमचो संपूर्ण गोंयान भितर एक हायस्ट वोट दिवपाचो प्रयत्न आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे प्रत्येक कार्यकर्तो जो आसा आनी मतदार जे आसात थंय आज काम करीत आसा प्रत्येक वेळार पळयलां आमी की लोकसभेच्या इलेक्शनाक हांगच्यान हें घेवन वता लीड घेवन वता हांगा लीड भरपूर मेळटा सो गेले थोडे 15-16 हजार ह्या पद्दतीन तुमकां कशें दिसता डेफिनेटली हांव म्हणटा म्हाका एक अपेक्षा आसा की ऑलमोस्ट 23 to 24,000 मतदान जातलें लास्ट कंपेर्ड टू लास्ट compared to last year.
मतदान कितलें जातलें हांवें ऑलरेडी म्हणिल्लें आसा. मतदानाचेर जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता मॅक्झिमम वोट्स आमी काडटले, कारण आमचे अलायन्स पार्टनर सुद्दां आज कितले सक्रीय आसात आनी आशिल्ले हें तुमकांय सगळ्यांक खबर आसा. तुमी खुबश्यो हें केल्ल्यो आसा. सो तशें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता बरेचशे काही गोष्टी प्रिय मतदारसंघांत सो तुमकां पूर्ण खात्री आसा की ह्या फावटी ते 22-23 जातलेंच अशें मतदान जातलें. अशें मतदान जातलें. थँक्यू.